भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावा बहिणीनो हो दीस आम्ही आरंभ करता असताना देवाचो आदार मागून आम्ही आरंभ करूया. देव आमचे संगी आसा. आम्ही एक सुरी नाव आयच्या दिसा जायते राटवळ आमकां आसा. साबार प्लॅन आमी केल्लें आसतलें. देवाक सगळें कळीत आसा. तर देवाची मजत आमी मागुया. ताची कृपा आमी मागुया. जेजू आयच्या दिसा म्हज्या जिवितांत ये म्हणून आमी मागुया. आनी सगळो दीस समर्पण ह्या तकल्या मागण्या भितर आमी वांटो घेवया. मोगळा जेजू विशेष जावन ह्या वेळार तुजे उतार आयकोवच्या आम्हा सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद देवन येवं. तुजे उतार आयकत आसतना आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी आयचो दीस कृपेचो दीस जावन जियोवच्याक बरें करूंक बरें उलोवंक बरें चिंतूंक आनी एकामेकाच्या घरचेक पावोवंक आयच्या दिसा आमकां आदार दी. आयचो दीस समाधानाचो दीस जावं शांतेन भरलेलो दीस जावं कृपेन भरलो दीस जावं. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मोगाळ भाव भयणीनो आमी आयच्या दिसा नियाळची बसवणी जावन आसा. कीर्तन चॅप्टर 91 वर्स 10. कीर्तन चॅप्टर 91 वर्स 10. कीर्तन अशें म्हणटा कसलेंच वायट तुज्यार येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबसरशी पावची ना. म्हज्या उपरांत म्हणा कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबसरशी घरा सरशी येवची ना. कसलेच मारीची पिडा
कसलीच मारीची पिडा तुझ्या तंबा सरशी, तुझ्या तंबा तुझ्या सरशी, घरा सरशी, तुझ्या घरा सरशी, तुझ्या वावर करतल्या जाग्या सरशी तुझ्या वाव करे जग पावची ना. पावनचे ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. भावा बहिणीनो, एक मनीस देवाच्या आश्रयाखाल जियत असताना, एक मनीस आपल्या पाताक सगळं सांडून देवाची पात्याने दवरून जियत असताना त्या मनशाक देवाचे संरक्षण आसा. आम्ही जेन्ना देवाच्या मोगाळ भुरग्या बरी देवाक विधेय जावन जियेता आसतना, देवाक खुशालनेस करून जियेत असताना, देवा संगी एक कोठान जियेत असताना देव आमचो हात साडिना, भागार आमचे तो संरक्षण करता. झकरिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत चॅप्टर 2 वर्स 9 म्हणटा, हांव जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागार, उलयता तो सर्वस्पर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या म्हणा, हांव जातलो, हांव जातलो ताचे भोंवती, ताच्या भोवती एक उज्याचो पागार, एक उज्याचो पागोर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. आसतली म्हजी महिमा. जे देव आमकां कितें म्हणटा, हांव जातलो ताचे भोंवती, आमच्या भोवारी देवाचेर पात्या ताळा ताच्या भुरग्यांच्या भोवारी हांव एक उज्याचो पागोर जावन आसतलो, आनी तांतून म्हजी महिमा आसतली. आयच्या दिसा जेजू म्हज्या भोवारी आसा. आयच्या दिसा म्हजो देव म्हजे संगी आसून, म्हजे भोवारी आसून म्हजें संरक्षण करता. आयच्या दिसा देव म्हजे संगी आसून ताची महिमा म्हज्या मुखांत तो दाखोवन दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 हे आमी बायबलांत एका भोव अपुरबाच्या घडये मुखांतर आमी समजून घेवया. रायाच्या पुस्तकांत चॅप्टर 6 हातून आमी एक घडीत आमी आयकता. 2 किंग्स चॅप्टर 6 वर्स 8 ऑनवर्ड्स. कितें जालें? आरामाचो राय इस्रायलितां कडेन झूज करून आसलो. हो राय, आराम गांवचो राय इस्रायला कडेन तवळ झूज करून आसता. आनी आरामाच्या रायान ताच्या सैन्या कडेन, ताच्या अधिकाऱ्या कडेन म्हणलें, तुमी इस्रायलांत ह्या त्या जाग्यार वचूंक जाय आनी थंय धाड घालूंक जाय. आनी आरामाच्या रायान ताच्या अधिकाऱ्यांक अशें म्हणटा आसतना इस्रायलांत एलिशा प्रवादी आसलो. आनी एलिशा प्रवाद्याक जें कितें आराम रायान ताच्या अधिकाऱ्या कडेन म्हणलें तें सगळें एलिशाक इस्रायलांत कळीत जातालें. आनी एलिशा कितें करतलो, एलिशा इस्रायलाच्या राया कडेन हें सगळें सांगतलो. आनी अशें इस्रायलाचें राय हें जो जायनातलो बरें तो राखून व्हरतलो. ताच्या सैन्याक तो तें वचनातले बरें पळयतालो. अशें हर एक पोटी आरामाचो राय इस्रायलाचेर धाड घालूंक प्लॅन करता. पूण हर एक फावटी एलिशाक हें कळीत जाता आनी तो इस्रायलाच्या रायाक सांगून हें झूज जायनातलें बरें पळयता. हें पळोवन आरामाचो राय घाबरलो आता आनी आपल्या सेवकांक ताणें आपोवन म्हळें, आमचे मदें इस्रायलाच्या रायाच्या पक्षान एकलो आसा, जें कितें हांवें सगळें प्लॅन केला तो सगळो वचून इस्रायलाच्या रायाक वचून सांगता, तो कोण? आनी आरामाच्या रायाच्या सेवकान म्हणलें, राया, आमचे मदें इस्रायल रायाच्या पक्षान कोणी ना, पूण इस्रायलांत देवाचो एकलो मनीस आसा, एलिशा म्हणलो प्रवादी आसा, आनी जें कितें तूं तुज्या कुडांत निच्या कुडांत म्हणटाय तें ताका कळीत जाता. तूं कितें हांगा प्लॅन करताय तें सगळें ह्या एलिशा रायाक कळीत जाता आनी देखून आमकां झूज करूंक जायना म्हणटा. आनी आरामाच्या रायान त्या वेळार म्हणलें, वसा ताका धरून बंदेंत घालच्याक
तो खंय आसा म्हूण सोदून काडा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आनी ह्या वेळार एलिशा खंय आसलो. एलिशा दोतान म्हणल्या एका जाग्यार आसलो. आनी एलिशा दोतानात आसा म्हणले खबर मेळटास आरामाच्या रायान ताच्या सैन्यांक गोड्या रथां सवय एक बळिश्ट सैन्य दळ दोतानाक एलिशा प्रवादे आसल्या कडेन धाडलें. आनी रातच्या वेळार ते आयले आनी शहराक ताणें वेडो घालो. दुसऱ्या दिसा सकाळी एलिशाचो सेवक दार उगडून भायर येत आसतना तो कितें पळयता. आराम रायाचें सैनीक दळ गोड्या आनी रथा सवें ताणें शहराक वेडो घाल्लो ताणें पळयलो. आनी एलिशाचो सेवक सगळोच भियेलो. आनी ताणें वचून एलिशाक म्हळें, मेस्त्री ताणीं आमच्या शहराक वेडो घाला, आमी आतां कितें करचें. आनी एलिशान ताका धैर्य दिवन म्हळें, भियेनाका, तांचे सवें आसले प्रास चड आमचे सवें आसात. कितें म्हणटा एलिशा प्रवादी, भियेनाका, तांचे सवें आसले प्रास चड आमचे सवें आसात. आनी एलिशा प्रवाद्यान मागणें केलें, सरस्परा म्हज्या सवकाचे दोळे उगड तूं, ताणें हे अजाप जावचे बरें कर. आनी अशें मागणें करता आसतना एलिशाच्या सेवकान कितें पळयलें. एलिशा आनी ताचे सेवक आसले त्या भोंवतणीचो दोंगर उज्याच्या घोड्यांनी आनी रातांनी भरलेलो ह्या सेवकांनी पळयलो. उज्याच्या घोड्यांनी रातांनी भरलेलो तो दोंगर ताणें पळयलो. तांचे वरणी चड आसलें सैन देवान हांगा आसा केल्लें. एक उज्याचो तो पागरस ताचे भोंवती आसलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 भावा भयणीनो, एलिशा देवाचो मनीस, देवाच्या कुशा प्रमाणे तो जियेलो, देवाची सेवा करून दियेलो. देवान ताका सांडून घालूंक ना. बदलाक देवान एलिशा प्रवाद्याक राखून व्हेलें. जोबाच्या पुस्तकांत आमी पळयता, Job chapter 1 verse 8 to 10. Job chapter 10 verse 8 to 10. सर्वेस्पर देवान सैतानाक म्हळें, तुवें म्हज्या सेवका जोबाक पळयलाय, निर्दोश आनी प्रामाणीक मनीस तो. देवाक तो भियोन चलता, वायटाक तो पाठ करता, संवसारांत ताचे तोर तो दुसरो कोणूच ना. देव अशें म्हणटा आसतना सैताना कडेन सैतान देवा लागीं म्हणालो, जोब बेश्टेंच तुका भियोन चलना. ताचे भोंवती, ताच्या घरा भोंवती आनी ताच्या सर्वस्व वस्तू भोंवती तुवें एक व्हड वय घालून ताका रक्षण तुवें दिवंक नाय. देवाचें रक्षण देवा जोबा भोवारी आसलें. देवाचें रक्षण आमच्या भोवारी आसा. आयच्या दिसा आमी मागुया ह्या खातीर आमी सर्वेस्पर आमच्या देवा थंय पात्तेणी दवरून जिवच्याक आमी जाय सकत आमी मागुया. कीर्तन 91 वर्स 1 आमकां अशें म्हणटा, जो कोण परमनत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्वेस्पर देवाच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजें खोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाक आमी आयचो दीस समर्पण दिवया. तर आयच्या दिसा देवा थंय आमी विश्वास दवरया. तसो देव आमच्या भोवरे रावन आमच्या पासत झुजोवन दी, आमकां कृपा दिवन दी. आयचो सगळो दीस देवाचें रक्षण आमी अनुभवचो दीस जावन बदलून दी. आमेन. भाव भयणीनो, आतां आमी गायनाद्वारे देवाक आमी अर्घन दिवया, आराधन करुया आनी ताचे उपरांत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सर्वेस्पर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. महात कार्या केल्या
सर्वेस्वरा विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान म्हजो नांव वाचतलो जियेतलो अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय ओळादीक सर्वोनान म्हजो जालोय देखून हांव तुका आज अर्गां दिता तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया पयले देवा काळजांतान अर्गां दिता म्हज्या जिवितांत ल्हान व्हड उपकार केल्या जेजूक म्हज्या ताळ्यांत एक कांटो लागून तो कितें केल्यार तो वचूंक ना हांव डॉक्टरा लागीं गेलें डॉक्टरान सांगलें तो कांटो दिसल्यार मात्र काडयेत ना तर ना तो कांटो दिसूंक ना डॉक्टराक हांव फाटीं घरा आयलें हांव कंगाल जालें कितें गरजें म्हूण म्हाका कळीत ना जालें तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमांत हांवें कॉल केलो ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली हांव सदांच मागतली तशेंच 6वे दिसाक साक्रामेंताचे मुखार हांवें दिंबी घालून रडून जेजू लागीं मागलें जेजू हो कांटो तुवें नाच ना केल्यार हांव साक्ष दितलें म्हूण हांवें बसयलें 7वे दिसाक जेजून म्हजो ताळ्यांतलो कांटो नाच ना केलो देवाक जावं अर्गां महिमा होगळाप तशेंच ब्रदर प्रकाश ताचे टिमांक देव दाराळ मापान आशिर्वाद वतूं दी आनी ताच्या मुखल्या जिवितांत जेजू भरपूर आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता थँक यू जिजस लव यू जिजस हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांव ग्रेसी बँगलोरतान उलयतां हांव म्हजें साक्ष दिवंक हांव आशयतां थोड्या तेंपा पयलें हांवें म्हजें ओन बिजनस हांवें स्टार्ट केल्लें पूण म्हज्या बिजनसान म्हाका क्लायंट्सां मेळूं नातलीं त्या लागून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका थोडे वर्ड ऑफ गॉड फावो करून दिलें आनी हांव ते वर्ड ऑफ गॉड सदांच उसारतलें आनी ब्रदर प्रकाशाच्या सकाळींचे आनी दनपाराच्या मागण्यांनी हांव पार्टिसिपेट करता आसली आनी थोड्याच म्हयन्यांनी देवान म्हाका क्लायंट्सां फावो करून दिलें हे देवूड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा देव तुमच्या मिसावांनी भरपूर आशिर्वादां घालून दी आनी तुमकां पवित्र आत्म्यांनी भरून दी म्हूण हांव मागतां आनी हे देवूड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू वंदन तुका जेजू आराधन तुका जेजू आनी हे टेस्टिमनी दिवंक हांव गळाय केल्ल्या खातीर धन्य देवा हांव तुजे लागीं माफी मागतां थँक्यू मोगाच्यान आमी 2 टेस्टिमनी आतां आयकली कशें देवान संरक्षण केलें ह्या मनशांचें तें आमी पळयलें आतां देवाच्या बसवण्याचेर पातयेवणी दवरून बसवण्या आमी रिपीट करुया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो शब्द देवा सवे असलो शब्द देव जावन असलो वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे असलो सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसान जाल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना
रचलेले हर एक वस्तून ताचे जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशाक कसो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोंक काळोखान निमती जाले ना. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि कृपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटागी उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आणि ताका आटापोंक काळोखान आमती जाले ना. हांव म्हज्या फ्रेंडाचे टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या फ्रेंडान ताका इन्शुरन्सांतल्यान इल्ले पयशे येवंक आसले. ताका ते पयशे मेळचे म्हणून ताणें पिटिशन घाल्लें. सो मागीर तो देवाचें उतर तो रिपीट करतलो. ताका ते पयशे बऱ्या तरेन मेळ्ळे. इतले बरें केल्ल्या त्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच त्या ब्रदर प्रकाशच्या ग्रुपाक आनी सगळ्यांक हांव देव बरें मागतां. थँक्यू. हांव म्हजी टेस्टिमनी हांगासर दिवंक आशेतां. हांव म्हज्या तिसऱ्या भुरग्याक प्रेग्नंट आशिल्ली. प्रेग्नंट आसतना म्हाका जेस्टेशनल डायबेटीस आशिल्लें आनी म्हजी तिसरी प्रेग्नन्सी जाल्ल्यान म्हाका मस्त टेन्शन जातालें. अशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें मस्त मागोवंक सुरू केलें. अशें आसता मतीक मस्त समाधान मेळ्ळें. हर एक दीस मागतना म्हजें बेजारायसर पयस जाली. म्हजी डिलिव्हरी बऱ्यान जाली. एक भलायकेवन बाळ म्हज्या हातान मेळ्ळें आनी म्हजें डायबेटीस नॉर्मल जालें. आज तेका भुरग्यां संगी म्हज्या कुटुंबान हांव संतोशान आसा. म्हज्या जिणेंत केल्ल्या हर एक अजापां खातीर धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आमचे पासून दीस आनी रात मागच्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सांगात्यांक देवाची विंचणार आशिर्वादां मागतां. देव बरें करूं. सगळे आमी सांगता मागुया. आयचो दीस आमी समर्पण दिवन मागुया. तुमच्या जिवितांत कितले कश्ट आसो ते कश्ट सगळे समर्पण दिवन ह्या वेळार मागणें करात. म्हज्या उपरांत म्हणा कीर्तन 91 verse 1. जो कोण परमनत देवाच्या आश्रयान रावता, परमन देवाच्या आश्रयात रावता आणि सपदवेताराच्या सावळ्यांत वस्ती करता, आणि सर पदवेदाराचे सावळ्यांत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें खोटें, तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तुजोर दवरता म्हजे विश्वास. मोगळा जेसू, आयचो दीस आमी ताका समर्पण दिता. आमी व्हडा विश्वासान आमी म्हणटा तूं म्हजें खोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. आयचो सगळो दीस जेजू तुज्या कुशा प्रमाणे जियोंक आमकां तुजो आदार दी. आयच्या दिसाच्या हर एका वावराचेर तुजो बेस्ट हांव देवोन येवं दी. मागतो आमी सर्व पिडेस्तां पासून सगळ्या पिडेस्तांची पिडा ह्या वेळार तुज्या अवतार आयकतानाच गूण जावं दी. दैवीक सकत तांच्या शिरांनी तांच्या हाडांनी मांसांनी वाळून येवं दी. आनी जें काही पिडा आसा तुज्या उतराच्या सक्तान ती पिडा ह्या वेळार तुजें उतर आयकतानाच गूण जावं दी. विविध कारणाक लागून कश्टांच्या भाव भयणीचेर तुजी दैवीक सकत ह्या वेळार प्रसारून दी. तांचे कश्ट निवार जेजू, तांचे कश्ट हळद कर. परत परत सळवणी भोगच्या आमच्या भाव भयणीचेरी तुजी सकत देवून येवं. तांचे तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या घराचेर आशिर्वाद घाल. आमच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आनी आयचो हो दीस तुज्या कृपेचो दीस जावं. आयच्या सगळ्या दिसा तुजी शांती, तुजें समाधान, तुजी कृपा अनुभव करूंक पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमकां भर. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या होगलाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या जेजू, वाकणी तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. भाव भयणीनो, हो दीस देवाच्या कृपेन भरलेलो दीस जावं म्हण हांव मागतां. देवाचे आशिर्वाद तुमचेर मागतां. प्रेज द लॉर्ड. आतां आमी 4 टेस्टिमनी परत आयकुया आनी देवाक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणे आज आयतार डिसेंबराची 3 तारीख
रितिरेसो अकरेसो दीस सांजुजे वाज हाचे पुण्यक्षेत्र मुडिप्पू ह्या सुवातेर जावन आसा. वेळ असो आसतलो की 9 वरां तावन 10:30 वरां पर्यंत शिकोण आनी आराधन. ताचे उपरांत मिसाचे बलिदान आसतले. तशेंच 2 परां जेवण आसतले. परतून 2 परां 2 वरां तावन 4 वरां विशेष रितीन आराधन पिडेस्तांक, गरजेवंतांक, भुरग्यांक आनी तरणाट्यां खातीर आसतले. सांगा एकामेका ह्या अकरेच्या रितीरेच्या दिसा तुमी व्हडा संख्यान ह्या सुवातेर येया. तशेंच डिसेंबराच्या 7 तारखेर एका दिसाचे विशेष ओपन ग्राउंड कन्व्हेन्शन चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर विशेष मागणे सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर आसतले. मांडवळ अशें आसा 12 वरां तावन 6 वरां पर्यंत कावन्सिलींग आसतलें. तशेंच पवित्र साक्रामेंत विडवणे खातीर भायर दवरतले हांव. संजेर 6:30 वरां तावन 7 वरां मीस, 7 वरां तावन 9:15 मुशेर विशेष आराधन सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यां खातीर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लीश, इंग्लीश ट्रान्सलेशन इन कोंकणी ब्रदर प्रकाश आनी फादर सेबॅस्टियन ह्या सुवातेर आसतले. तरणाट्यानो आनी भुरग्यांनो ह्या एका दिसाच्या कन्व्हेन्शनाक तुमकां जण एकल्याक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. जण एकली आमी येया आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी पदवी अनुभव करया. आनीक एक विशेष मांडवळ जावन आसा सिंधुदुर्ग दिएसीसेन रोजरी चर्च मालवण ह्या सुवातेर डिसेंबराच्या 9 आनी 10 तारखेर व्हडले ओपन कन्व्हेन्शन ऑर्गनायज केला. सकाळी 9 वरां तावन संजेर 5 वरां पर्यंत अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी विशेष रितीन पिडेस्तां खातीर मागणे. तरणाट्यानो आनी भुरग्यांनो ह्या दोनी दिसाच्या कन्व्हेन्शना येया आनी सोम्याची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. तशेंच डिसेंबराच्या 11 तारखेर मुंबय दिएसीसेन सेंट अँथनी चर्च मालवण मलाड ह्या सुवातेर एका दिसाचे विशेष आराधन संजेर 7:30 वरां तावन संजेर 9:30 वरां पर्यंत आसतले. सुखान आसतना येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. हॅलो, हांव इनासीन उलयतां आनी मुगे एक टेस्टमनी दिवपा सोदतां. गोंयसान उलयतां. पयर न्हू फ्रायडे म्हाका कांट लागलो नुस्त्याचो, सारको गोडे कोडे रातीचो. आनी म्हाका सारके म्हाका त्रास जावपा लागले. आख्खी रात बोर कितू ट्राय केली काडपा जायना जालो. पूण मागीर सकाळ म्हूण सोनो दिसा उठोलें आनी पयलें हांवें पेटिशन गायलें डिवायन मर्सी ग्रुपा. मागीर हांव मिसा गेलें. मिसा सोयीन म्हाका पेटिशन येयलें तें हांव तें रिपीट करीत रावलें. देनपार जाता मुगे सारकें थोडे जालें. म्हाका दूख ना जालें, लागना जालो आनी मागीर सायन्स सांबळेसा बरो जालो. आनी कालचे दिसा म्हाका कांयच जालो ना. आतां कालसून हांव सा बरें आहा आनी म्हाका हांव देवा अर्ग दितां. आनीक मुगे दुसरी टेस्टमनी आहा. हांवें मुगे बाये पासत मागलोलें. मुगे बायेक बरें काम जालें पूण तें काम जालें बरें आनी बरें पगार आहा आनी ताका लागून देवा अर्ग दितां. तेच भाशेन हांव मागतालें सदां वर्ड ऑफ गॉड हांव घेतां न्हू बरोवन सगलीं ती हांव देवाको मागता म्हाका बाय हार्ट करून दी म्हूण. ती सगलीं म्हजें मन तोंडाक घडोय म्हूण चोयन आसतना आनी ती आतां हांव चोयन आसता सगलीं कोटिशन जाणां. देखून हांव देवा अर्ग दितां. केन्ना म्हाका जायना आसलोलें चोयन आसता मोडपा. आतां म्हाका चोयन आसता जाताय म्हूण हांव देवा अर्ग हें देवळें अजेप आमगे जिवितान केलें आनी जायतें म्हाका जायतें दिलां देवान. जायतें बरेंपण दिलां आनी जायतें हांव सदां देनपराचें रातीचें मागणें पळयतां आनी म्हाका जायतें बरेंपण मेळ्ळां आनी जायतें देवान म्हाका शिकयलां. ते पासत हांव देवा अर्ग दितां आनी वाखाणटां आनी देन वाचतां आनी देव बरें करूं म्हणटा डिवायन मर्सी ग्रुपाक. देव बरें करूं. थँक्यू. आनी तुमचे देवान भरपूर आशिर्वाद गायल्या पुरो म्हूण मागतां. थँक्यू. हाय, भोव मोगळ मनादीक ब्रदर प्रकाश, सर याजक दियाकून आनी कोंकणी मागणेचे सर संदेनू. हांव रुजार लंडन पावन म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. तशेंच थोडो वेळ काडून घेयले उपासत जेजू कडेन बक्षले मागतां. हांव कुवेट टावन सप्टेंबराचे 2021 लंडन पावलो. थोडे म्हयने उपरांत कामाक गेलो. काम करनासतना म्हज्या अर्द्यांत
दूख सुरू जाली. उपरांत म्हज्या मॅनेजरान एमर्जन्सीक फोन करून हॉस्पिटलांत पावयलें. थंयसर म्हजें सगळें चॅकअप करना जाताना डॉक्टरान म्हाका सांगलें की तुका अटॅक जाल्लें, देवान तुका बरें केलें आनी आमी तुका कोरोनरी एंजियोग्राम करूंक आसा म्हणून. उपरांत एंजियोग्राम करतना चड ब्लॉक आसल्या वरवीं आमी डॉक्टरांनी डिस्कस करून तुका एंजियो करचें ऑर ऑपरेशन करचें की म्हणून. ताका लागून म्हाका कितें करचें म्हूण कळूंक ना. हांवें म्हज्या घरा कळयलें, ताणें म्हाका तुमचे मागणेचें लिंक धाडून दिलें आनी तुमकां सांगून देवाचें उतर दिलें, जेरोमिया 33:6. हें मागणें म्हज्या बायल आनी भुरग्यांनी तशेंच म्हज्या घरच्यांनी मागलें. उपरांत डॉक्टरान म्हाका सांगलें की ऑपरेशन नाका, आमी तुका एंजियोग्राम करता म्हणून. एंजियोग्राम करून हांव घरा पावलो. थोड्या दिसा उपरांत हांव बरो जालो आनी आतां हांव बरो आसा. म्हजे पासून मागल्या खातीर हांव तुमकां आनी तुमच्या टिमाचो उपकार बावरतां. तशेंच संवसाराच्या सर लोकांक हें मागणें पावूं दी म्हणून मागतां. तशेंच तुमकां देव बरी भलायकी दिवं दी. तुमी करच्या ह्या मागण्यांचेर देव धाराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून मागतां. थँक्यू जेजस. हांव नॅन्सी बॅरीन सावन उलयतां. हांव 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव किडनी स्टोनाच्या प्रॉब्लेमाक सांपडलेलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलो. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलोलें आनी हांव सदांच रिपीट करतालें. आनी आतां हांव किडनी स्टोनांत बरेंपण म्हाका भोगलां आनी हांव बरें जालां. त्या पासत दुनिया देवा कारगां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक बरें हांव शेतां. तशेंच देवा कारगां दितां. तेच भाशेन दुसरी म्हजी टेस्टमनी जावन आसा. म्हजें फ्रेंड एल्सा, ताकाय जायते प्रॉब्लेम्स आसलोले आनी ताचे प्रॉब्लेम्स आयकून हांवें मागीर ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी हांव रिपीट करतालें आनी हांवें ताकाय धाडलें. ताकाय सांगलें तूं मागणें करता तेन्ना सदांच तूं रिपीट कर. आनी ताणेंय रिपीट केलें आनी ताणें म्हाका सांगलें की म्हजी गवायकी दी. ते पासत ताकाय ताच्या फॅमिलींत आतां जायतें बरेंपण आसा आनी देवान ताचेरय आशिर्वाद घालां आनी ताच्या कुटुंबाचेरय आशिर्वाद घालां. ते पासत हांव दुनिया देवा कारगां दितां. Praise the Lord. Alleluia. My name is Pratibha D'Souza. I am from Bangalore. I would like to give the testimony of the blessings I have received after listening to the morning and night prayers of Brother Prakash's group. I beg pardon of the Lord for the delay in giving the testimony. I had sent the petitions to Brother Prakash and he had sent the word of God to be repeated. I and my parents used to repeat the word of God. I have been blessed with a house of my own. The family tensions are eased up quite a lot. I also got a job in another company after waiting for a long time. My son has been blessed with good health. There is a lot of peace I feel within myself now, and I have become more and more closer to God. I thank Brother Prakash and his team for praying for my intentions. May God bless you and your team abundantly. I praise, glorify, and magnify the Lord for the wonders He has done in my life. Alleluia, praise the Lord.